धावीची आनी बारावीची एग्जाम इस्कॉलान वचून दिवचे म्हणटा. कोरोना पेशंट इतले वाडलेले आहा, डेलीच्या डेली. गव्हर्मेंट हेल्थ मिनिस्टर आसा तो दाखयत आसा, इतले मेले, इतले जाता, हे ते ऑक्सिजन हाडले, माती गोबर सगळे दाखयता. आज ह्या भुरग्यांक तुमी सांगता इस्कॉलान वचा आनी एग्जाम दिया. भुरग्यांक एग्जाम नाका अशें भुरगे म्हणिना, पूण कितें आसा, इस्कॉलान वचून एग्जाम दिवप कित्याक गरज आसा? सद्या एक थोडे दीस दवरून भुरगे म्हणटा की मागीर तुमी एग्जाम घे आनी थोडे दीस पोस्टपोन करा. पोस्टपोन करून एग्जाम घेतल्यार जाता. भुरग्यांक एग्जाम नाका अशें भुरगे एकूय म्हणिना. एग्जाम जाय, पण मातशें पोस्टपोन करूंक जाय. कोरोनाचे पेशंट इतले वाडलेले आसा. हे भुरगे आसा थोडे थोडे हांव बापायक एकटेच भुरगो आसा. तो एकटो भुरगो आसा. घरान जर आवय बरी ना, बापूय बरी ना, तांकां 108 येता पर्यंत कोणें पळोवपाचें? तो जर भुरगो घरा कडेन आसत जाल्यार कितें तरी काम जातलें, कितें तरी हेल्प जातलें. 108 येवपाक खबर आहा, पेशंट खंय खंय आहा म्हणून धांवता. मागीर त्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक तरी सपोर्ट करपाक जाय. तो इस्कॉलान आसत जाल्यार कोण सपोर्ट करतलो? कोण पळयतलो? गव्हर्मेंट इतलें केअर घेवपाक लागून आसा. सद्या गव्हर्मेंटाक लागून ही परिस्थिती आज लोकांचेर येयल्या, ती गव्हर्मेंटाक लागूनच येयल्या. मागीर ह्या भुरग्यांनी तो अन्याय कित्याक भोगपाचो? हो त्रास ह्या भुरग्यांनी कित्याक भोगपाचो? कॅसिनो तुमचे चालू आहा, तुमकां जायते पार्टी तुमचे चालू आहा, मागीर तुमचे टॅक्सी चालू आसा, दुसरे गजाल तुमचे एअरपोर्ट चालू आहा, रेल्वे चालू आहा, तुमचे मिटिंगे चालू आहा, तुमचे कितें तो प्रोग्राम एक केल्लो पणजेन पळय, सगळे तुमी चालू आहा. तुमी रॅली काडटना हजारभर लोकांक घेवन भोंवता, ते तुमकां करोना जायना आनी ह्या भुरग्यांक लागून एग्जाम घेवन आनी हांकां त्रास करता. हे भुरगे हेल्थान बरे आसा ना म्हणिना, हेल्थान बरे आसा, पण हेंच्या आवय बापायचें कितें? तेंच्या घरान जाणटी मनशां आसा, तेंचें कितें? कोण पळयतलो तेंकां? तुमी सगळेच पावोवपाक लागून ना. आज प्रत्येकान आपल्या आपल्या घरान आपल्या आपल्या मनशाची केअर घेवपाची गरज आहा हें तुमीच सांगता, हेल्थ मिनिस्टर सांगता, चीफ मिनिस्टर सांगता. मागीर ह्या भुरग्यांची एग्जाम कित्याक? मातशें पोस्टपोन केल्यार जायना? जाता, पण करिना. करपाक जाय. आमचें एकूच डिमांड आहा. We want, we want exam means, exam means, exam means. My name is Vaibhavi Valvatkar and I am from MES Higher Secondary and I am a SSC Higher Secondary answering this year. So the thing is that, sir, we have gathered here to ask for postponement of the board exam. We are not saying that we want the exams to be cancelled. It's none of our motto. But our only thing is that with the increasing COVID cases all around, and because we have our families and some of us stay in a joint family, we have a number of problems, sir. If we go to, say, transportation problem and some other problem, there are a lot of things we have to clarify. But then the government isn't listening to us, and even in the recent things, we are told that most of the students are here who want exam. So we are here to prove that there are a number of majority students who do not want exam right now. We don't want it to cancel, sir. We know our future is based on it. We really want it to postpone so that we are able to confide in the government that yes, after a certain period of time, we'll be able to safely answer our exams and not we are not the ones who will make our families fall in trouble by any chance. That is our whole motto, sir. So We your don't demand cancel your basic cancellation. Demand is just to postpone the exams Yes, sir. And not Only cancel postpone. Exams. Yes, sir. Exam means suicide. Exam means suicide. We want justice. गोंयकाराची immunity काबार. गोंयकाराची immunity काबार. Mohammed Kaif and I'm from MES. I'm in 12th currently. So the main motive of us being over here is postponement of board exams. As you can see, we are not asking them to cancel our exams because we got many comments like people are saying us that we are not prepared and then we are scared of board exam. Well, in that case, if that would be the case, then we would have asked for cancelment of exam. But we are asking for postponement over here because, as you can see, we are genuinely scared of coronavirus. Yesterday only, Times of India has given us a news saying that Goa has the most mortality rate in as compared to every other state. So when every other state, including ICSE, CBSE, all boards have postponed, then why can't we do it, sir? Why is the voice of youth being suppressed and not supported? Have you spoken to the management of the schools or Yes, sir, we colleges? Did. Sir, we did spoke to the management, but everything depends on the government, sir. Until and unless government take any charge, then we they and we can't do anything, sir. And we are here for the protest today because This is the last option and we have nothing left, sir. We have tried on online petitions, we have tried on speaking with the journalists, attending Google Meets and everything, but no one is ready to answer us, no one is ready to accept us. So that is why we are here on the roads in scorching sun and doing all this for our government to understand our motives and to support us, sir. Will this be a final step or you have any more plans to intensify your strike or something? So mostly this will be the final step, sir, but we'll try our level best to see what else we can do, sir. तुमकां सांगूंक सोदता की इच एंड एवरी टायम हे जे गव्हर्मेंट आहा न्हू, कोण जर एजिटेशनाक देंवलो सपोज जाल्यार सर्टन पार्टीचे म्हणून तांकां ब्लेम करतात ते. आमी मेळावली पयलें टॅक्सी स्ट्रायक पयलो, ट्रक ओनर स्ट्रायक पयलो. Each and everywhere Goa is on agitation. हे असले सरकार आमी केन्नाच पळोवंक नासलेले. हे हलगर्जीपणाचे सरकार हे बसल्यात न्हू मिनिस्टर, हे लोकांचो टायमपास करपाक उठले. सिट्युएशन कसलें आहा तें पयलीं पळया मरे. कोवीड सिट्युएशन, तुमी लोकांक जे एसओपीज जे फॉलो कर म्हूण सांगतात न्हू, तुमी कितें करतात रे? आयज तुमी ज्या पद्दतीन मिटिंगे बिटिंगे घेतात मरे, तुमी एक्चुअली कोवीड स्प्रेड करतात, पॉलिटिशियन स्प्रेड करतात. आयज सीएम जबाबदार आहा हेका. एड्युकेशन मिनिस्टराक इतली सुद्दां अक्कल ना. अरे भुरगे मरे ते, तेंचो एकूच डिमांड आहा, एग्जाम नाका म्हणिना ते, एग्जाम पोस्टपोन जावपाक जाय म्हणटा. हो जर सादो डिमांड जर सरकार तेंचो एक्सेप्ट करूंक शकना न्हू, अरे तुमी लायकीचेच ना ते सरकारान बसपाचे. खुर्चेर बसपाक. तुमी मरे टायमपास करूंक उठले लोकांचो. इच एंड एवरीवेर रस्त्याचे लोक आनी हे कोवीड सिट्युएशनाचे रस्त्याचेर हाडल्या तुमी. कळ्ळें तुका? आयज हे भुरगे जे हांगा येयले न्हू, आपल्या हक्का खातीर झगडपाक येयल्या, तेंचो एकूच डिमांड आहा, एग्जामी पोस्टपोन जावपाचे आनी कांयच ना. आनी हांगासर न्हू पॉलिटिकल करपाचें न्हू म्हाज्या हिसपान जाल्यार कोणी ते. हांव सीएमाक सांगपाक सोदतां, if suppose हेंचे जर डिमांड फुलफील जायना न्हू, प्लीज तुमी जे बसल्यात खुर्चेचेर न्हू, रिजायन जाय, तुमी सायडीक सरा. आमच्या भुरग्यांच्या फ्युचर वांगडा खेळपाक तुमकां हक्क ना.